आगवाडो चोपडे रस्त्यार कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटात। हो कोयर पर्यटकांक बुरशेपणांतल्यान येवकार दिता अशें म्हणपाक हरकत ना। ह्या कोयराक लागून अपघात लेगीत जाल्यात। आगरवाडो पंचायतीन कोयराचो प्रश्न गंभीरतायेन घेवचो, थळाव्यांनी पंचायतीक गाराणें घालां। पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट। गोवा 365 त्या दिसाच जाले फाटल्या आठवड्यान हरमला आणि मांद्र्याच्या जंक्शनाचेर एंट्री पॉइंटाचेर कितें कोयर आनी कसो आसलेलो तो दाखयल्लो। आनी आयज तुमी पळयतात हे चोपडे आगारवाडा हो चढाव आसा थंय हो तुमकां कोयर दिसता। दोनूय सायडीन तुमकां हो कोयर दिसता आनी हो कोयर जवळ जवळ फाटले 4 म्हयने तरी काडूंक ना। आता हे तुमकां दिसता आगारवाडा चोपडे चढावाचेर सगळो ट्युरिस्ट जो येता तो हरमला मांद्र्या वचपी हो सगळो ट्युरिस्ट हांगासरल्यानच वयता आनी हेंचे वेलकम मांद्र्या येवपाचे हेचेर हे वेलकम हे हांगासर जाता। हे पडटा सगळे मांद्र्या वयर तो मांद्र्याचो चढाव आहा जंक्शना वरसून वयर हांगा सगळो कचरो उडयता। हे मांद्र्या पंचायत आगारवाडा पंचायतीक पडटा। तो आगारवाडा पंचायतीचो सरपंच पंच कोण हा मेंबर कोण हा तांकां हे दिश्टी पडटा काय दिश्टी पडना हे हांव विचारूंक सोदतां। दुसरी गोश्ट हांगा भरपूर एक्सिडंट जाता जाल्यार हांव एक जर खंय तरी जागो किंवा आनी कितें हा प्रॉब्लम जाल्यार ते कितें आसात कितें खंय मेळटात जाल्यार खंय तरी कोणें धांवतात तसले खबर। हांव एक आगारवाडा पंचायतीक सांगूंक सोदतां ह्या वॉल्ताचेर इतको कचरो जो उडयतात तुमी आयज पर्यंत कित्याक एक्शन घेवंक ना। 4 म्हयने वयर जाले हे खंय जालें हे हावजींग बोर्डान जेन्ना म्हापसा वयतना हावजींग बोर्डांचो कचरो गावता थंय उडयतात ते एक जालें। पंचायतीक एक हें आसता रायट आसता की गटार क्लिनींग म्हणा आसता किंवा रोड क्लिनींग म्हणा कितें सायडीचें कित्याक तितून वयर जे आमची घुमटी आहा थंयसून सकयल पर्यंत रेस्टॉरंट आहा पर्यंत थंयसर सगळे जाण हळशीक उडयता। ती खंय तरी बंद जावपाची आनी तेचे खातीर स्पेशली आगारवाड्याच्या सरपंचान आनी मेंबर ह्या एरियेचो मेंबर जो आहा तेणी भर घेवन हे मातशें हयसर एक्शन घेवपाची आनी कोण उडयता ताका खंय तरी घालून दंड घालपाचो इतकीच आमची आहा। पावस चालू आहा सकाळच्या फुडें हांगा एक एक्सिडंट जाल्लो आमी खंय तरी पावले म्हणून हांवें मुद्दम संदीपाक आपयला आनी हे मिडियाचेर हांव सांगूंक सोदतां हे मातशें क्लीन करपाचें। दॅट्स इट इतकीच हांव मागणी करतां आगारवाडा पंचायती कडेन। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।